आज जो इन्स्पेक्शन करपा आयले जे ओवरफ्लो जाता फाटी काय मरे आता तरी फाटी तो सामकेच ते कमी आमकां तरी फोटो काढलो येस पहिली फोटो काढणार पहिली फोटो काढण्यासाठी राव रे फोटो काढणार फोटो काढणं पहिले राव रे सांग सांग तुमी आज इन्स्पेक्शन करपा आयला ओवरफ्लो जाता पळय सिवेज आयज बंद आसा फाटले 2 दीस चालू आशिल्ले आज तुमी इन्स्पेक्शन करून बंद केला हो एक जेन्युअन इश्यू आसा आनी म्हाका खूब जाणांचे हेच्या बाबतींत ह्या विशयाचेर खूब जाणांनी म्हाजे कडेन टॅलिफोनीक उलयलेलें आसा आनी जे दीस हांवें चॅरमॅनशीप चार्ज घेतलो त्या दिसाक हांवें तुमकां सगळ्यांक प्रेसाक सांगलेलें तो एक विशय आसा म्हाका सांगलें आनी हेजें हांव इमिजिएटली हेजें इन्स्पेक्शन करतलो हेजे सगळे डिटेल्स घेतलो म्हणून आनी आयज त्या प्रमाणे आयज आमी हो विशय कित्याक लागून जाता आनी हो इश्यू कित्याक लागून जाता हेज्या लागून आमी सगळे डिपार्टमेंट आयज हांगा येयलेले आसा आयज आमचे सिल्वेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो म्हजो MD म्हजे सगळे JET हे सगळे जाण बरोबर आसा त्याच प्रमाणे आमचे WRDचे सगळे ऑफिसर्स आमच्या बरोबर आसा त्याच प्रमाणे आमचे स्मार्ट सिटीचे ऑफिसर्स हांगा सगळे बरोबर आसा EDCचो सगळे जाण म्हाज्या बरोबर आसा स्टाफ तेंचो ऑफिसर्स ते आसा त्याच प्रमाणे ते CCPचे सो हे सगळे डिपार्टमेंटाक घेवन हो इश्यू आसा तो परमनंटली सॉर्ट करपाक लागून आमी हे फुडाकार घेतलेले आसा आयज हे विशयाक लागून खूब जाणांक त्रास जाताले पयलीं एवरी टायम जाताले आतां आमी एक 2 MLDचो थंयसर आमी हे घातलेलें आसा आमचें STP स्टेशन घातलेलें आसा आनी त्याच प्रमाणे हो एक विशय आसा तो आमकां खंय तरी इश्यू जावपाक लागलो कित्याक सांजच्या टायमाचेर हांगा सगळें उदक येता आनी वास मारता हांव डिनाय करना कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केलेलें आसा हांवें पळयलेलें आसा आनी सगळें उदक भरून उरता हांगा तुमी सांगला त्या प्रमाणे हो जो विशय आसा तो जे लागून आमी हो फूल रिपोर्ट मारलेलो आसा तुमचे कडेन आख्खो आनी रिपोर्टाचेर आनी सगळे व्हिडियो फिल्मींग कशें जाता कित्याक लागून जाता हेजे सगळे डिटेलान आमचे MD आनी आमचे बाकीचे WRD सगळे डिपार्टमेंटान हेचे चवकशी केल्लेली आसा आनी त्या प्रमाणे हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता जो हो रिपोर्ट सगळे हांवें पयले जे सगळे स्टडी केले जाल्यार हो इफेक्ट जाता तो आमकां मोस्टली ड्युरींग हाय टायडाच्या टायमाचेर जाता आनी हाय टायडाचेर जेन्ना आमकां उदकाचे हेचो फ्लो येता पळय तेन्ना तो उदक हांगा सगळें सांठून उरता आनी सगळ्या लोकांकूय त्रास जाता व्हेकल वयता तांकांय सगळे सरावंडींग बिल्डिंग्सांक त्रास जाता आनी हो सद्या तो विशय इश्यू जाता तो इतल्याच एरियेक जावपाक लागलेलो आसा बाकीच्या एरियेक खंय जायना सो तेजे लागून जो मेन जो खंयसून इश्यू जाता आमचो खंयसून तो हाय टायड दिस इज द पॉयंट No, this is the point, sir. From Rohde ORM. ओके There are 3 outlets from where the water enters during the tidal level. सो हेज्या लागून आमी तो पॉयंट आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी आतां एक आमी खंयच्या तरी सोल्युशनाचेर येयलेले आसा हो जावचो न्हू कित्याक खरें तुमी म्हणटा सगळे जाण थोडे जाण आमचे भाव खूब जाण रागारूय आसा कित्याक हो इश्यू सॉर्ट आवट जायना म्हणून खंय तरी एक इनिशिएटीव घेवन हांव हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक सोदता आनी तेज्या लागून सगळे डिपार्टमेंटाचे म्हाका कॉर्पोरेशन मेळिल्लें आसा सपोर्ट मेळिल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे आमी आतां एक डिसिजन घेतलेलें आसा की इमिजिएटली हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक लागून आमी सगळे कडेन हे जे पॉयंट आसा 3 पॉयंट आसा थंयसर आमी आमचे वेल गेट रायट ओके सो ते घालपाचे आसा आमी थंयसर तिनूय कडेन ते घातल्या उपरांत म्हाका दिसता हो विशय सॉर्ट आवट जातलो बट ड्युरींग मनसून टायम परत ती गेटीक लागून आमकां परत तो सगळे कडेन फ्लडींग जावपाची शक्यता आसा सो तेज्या लागून आमी थंयसर एक आतां WRDचो एक प्रपोजल आमचे कडेन दिल्लेलो आसा थ्रू आमचे स्मार्ट सिटी स्मार्ट सिटीचे आसा बरोबर आमचो एडी बाब आसा वांगडा हांगा तशे WRDचे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी WRDन प्रपोज केल्लो आसा दॅट एरिया हेज बीन मार्क ही एरिया तेंच्यांनी मार्क केलेली आसा बीन मार्क सो what is the proposal they actually wanted a permanent solution for that? Their proposal is to provide 2 sunk wells, okay, and install three pumping station. I mean pumps. One will be standby, and they also want to install a generator plus 1 transformer.
Now, this is just a proposal. We are in the process of studying the exact location, exact costume of them. This is the initial proposal which has been submitted by WRT, so which needs to be studied in detail. यांना म्हटलं जातलं होतं सगळं संकल्प एकूच गजाल तुम्ही विचारता एकूच हे हायटाईड एकूच मिनिट काबर आता हो जो आम्ही प्रपोजल दिला आमच्या WRTचे ऑफिसरांक तेंचो जेन्युनी आसा आता पळय तुमचो प्रश्न आसा केन्ना पर्यंत जातले हो म्हाजोच प्रश्न तांकां आसा. स्टडी करपाचें आमकां कितलो टायम वयतलो तो ताका स्टडी करपाचो ताका सांगला तांकां जावं सो तांकां ऑफिशियली आतां आमी परत एक प्रपोजल दितलो तेज्या पयलीं हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाक लागून इमिजिएटली आमी थंय गेट घालता ओके तो गेट घातल्या उपरांत हो विशय आसा तो सॉर्ट आउट जातलो आमचे कडेन टायम आसतलो कित्याक पावसाच्या टायमार हांगा फ्लडींग जावचें न्हू तेजे लागून आमचो हो WRTचो प्रपोजल आसा आनी हो WRTचो प्रपोजल इमिजिएटली आमी WRTक सांगलेलें आसा इमिजिएटली हांकां बरें म्हणून आमचे CCPक आनी आमचे स्मार्ट सिटी इन्चार्ज जो एडी आसा ताका तो प्रपोजल दी इमिजिएटली आमी ते करून घेतले आनी आमचे मनसून सिजन स्टार्ट जावच्या पयलीं हो विशय आमी कंप्लीट करून घेतले कित्याक हांव जबाबदारी घेता हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कित्याक सगळ्यांच्या कॉर्डिनेशनाचे भितर म्हाका हो इश्यू सॉर्ट आउट जालो जाय कित्याक हे बारीक बारीक गजालीचे थोडेशे खंय तरी आमचे दुर्लक्ष जाल्लेले आसलेले बट आतां ते जावचे न्हू म्हणून हो आमी फुडाकार घेतले आसा आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान आनी सगळ्यांच्या कॉपरेशनाच्या भितर म्हाका दिसता हो इश्यू आमी सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न करता संकल्प जे म्हटलं पळय हायटायड विषय वेगळो आसा तो सिवेजीचे जे ओवरफ्लो जाता पळय ते हायटायडी खातीर जाता म्हणटा कॅन एक्झॅक्टली एक्सप्लेन वॉट इज द इश्यू एमडी वो सिवेजाचो इश्यू मातशें फुडें रावता त्या सायडीन तुमी It is the tidal फुडें effect. फुडें फुडें The water enters through this cross drains. It floods the roads, enters our manholes over there, and people think that sewage is coming from. I have a video which shows clearly. See, this is at night. 2 o'clock we have removed this video. Okay. This is Novotel Hotel. This is our manhole, and the water from the tidal effect is entering our manhole. So people think it is the sewage water. But is there no solution for that? Manhole ते open असतात ते तरी ना manhole open नसता. हे open करून inspect केले आम्ही. ते भितून कशें उदक कशें वयता रेन वॉटर मॅनहोलान काय वयतले It slips to the sides, no? So, but we Sides have of seen the that from the manhole the water is coming. वॉटर sir. इज पंप Exactly. People think from manhole the water is The coming. manhole from manhole No, the the water water is going into the manhole. The bubbles are coming. Time we have seen sir from the water is coming from the manhole. आम्ही इतके वर्ष पळयता मरे हांगा बबल्स Not like that. आम्ही हांगा रातचे आसता हांगा. प्रॉब्लेम हांव तुमकां एकच रिक्वेस्ट करता जो इश्यू आसा पळय आतां आमकां कितें आसा कितें जालें तें हांव एग्री करता हांव मान्य करता ओके तें जाला हो इश्यू आसा कितें जनरली इश्यू लोकांक त्रास जाता. लोकांक त्रास जाता तुमकां तुमीय पळयला तुमीय कितले तेजेर न्यूज केलेले आसा सो म्हाजो एक जेन्युइन तुमकां रिक्वेस्ट आसा कित्याक फर्स्ट आमचें इन्स्पेक्शन आयज जाल्लेलें आसा आनी हांव हेजेर खंय तरी हें परत रिपीट जावपा ना हेजी दखल घेवपाक लागून हांव हें सगळें वर्किंग करता आनी म्हाका खात्री आसा एकदा गेट घातले आनी हो जो WRTन प्रपोजल दिल्लो आसा हो प्रपोजल एकदा थंयसर जालो आनी सेटअप जालो इमिजिएटली नेक्स्ट 6 मंथा भितर म्हाका दिसता हो इश्यू परमनंटली काबार जाता STP प्लांट बीन ओवरलोडेड आहा वाडोवपाची गरज आहा आता हेच उदीक मेनोलांसून STPन वयताले आनी तें उदीक हें जातालें वयर सरतालें बट नाव इन दीस डेज आफ्टर ऑनरेबल चेअरमॅन इज कम दिस इश्यू हॅज सबसायडेड मे बी द अंडरग्राउंड पार्किंग they have stopped pumping up the water because their basement also is filled with water. So just The tell car me, parking. sir, just tell me, the Yes. issue was such a small, no? So why you people are waiting for so long? चेअरमॅन येवपाक इतलो वाट कित्याक पयली तुमी तुमकां इतलें सोल्युशन खबर small, आसलें no? You are saying that we have to put a 3 gates. So अरे why the people लॉर्ड have कृष्णा not का done भी this? जन्म आने में टाइम आ गया था आपको तो अभी- लॉर्ड कृष्णा हाँ। अभी आया है This is not आसा इतके दीस लोकांक त्रास जाले ते कोण हांव ना पळयतलो म्हणटा खंय तरी आमचें दुर्लक्ष जाल्लें लोकांक त्रास जाता ते आमचे पळयतात खंय तरी मिस्टेक आसा आमचे खंय तरी दुर्लक्ष जाल्लेलें आसा
हांव तुमकां ना म्हणना बट हो इश्यू आतां आमी फाटल्यान कितें जालां तेजेर नाका आमी फुडें कशें हेजेर सोल्युशन काडटले आनी कसो हो इश्यू सॉर्ट आवट करतलो पळय हो म्हाजो मेन दैवत आसा हांगा इतके कन्स्ट्रक्शन येता कितें येता तांकां परमिशन दिता आसतना तो लॉर्ड कृष्णा येवपाक रावल्ले कितें करपाक रावल्ले ते फक्त कितन तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट करता म्हाका मातसो टायम दिया म्हाका मातसो टायम दिया तांकां परमिशनां दीत आसा मरे हांगासर सगळें करीत आसा दिलेले आसा कितलो टायम इलेक्शन येतलो तेंजील तूं आतांच येयला तूं लेट येयलो म्हाका टायम दितो सो फक्त हे आतां फर्स्ट डे आमी इन्स्पेक्शन केलें आनी तुका सांगलें इमिजिएटली ही गेट घालून पयलीं हो इश्यू सॉर्ट आवट करता खंयच्या पॉइंटार घालता गेट आतां ही हे 3 पॉयंट तुमकां दाखयला आमी सगळे इश्यू पण सॉर्ट आवट जातलो हो आतां पण गेट हायटायडाचो इश्यू पळय तुमकां आतां हांव जेन्युअनली सांगलें हो टॅक्निकल इश्यू आसा हो जो टॅक्निकल इश्यू आसा पळय म्हाका सुद्दां अंडरस्टँड जावपाक एक आठवडा लागलो सो हे टॅक्निकल इश्यूज आसता ते बारीक बारीक सोय पळय ह्यो ज्यो मेन गेट आसा पळय 3 हे आसा ओपनिंग आसा थिंगा 3 कडेन ते आसा टायटल इफेक्टान सकल बाबा हो एक इशू आता सिंपल फाटल्यान तूं पळयत जाल्यार एक व्हडली महाराष्ट्र बिल्डींग आयलो पार्किंग ना हे ना सगळे विशय कितें पार्किंग आसा मरे पार्किंगचे अरेंजमेंट केलेले आसा मरे आता तर सायडीक आणि कितें तरी मॉल येता सो आणि मागीर बर्डन वाडचें ना तुमच्याकडे सिवरेज लाईन जी घातल्या ती येदे व्हडले कन्स्ट्रक्शनाक पुरो येदे व्हडले कमर्शियल येता ते ना तांकां ओन एसटीपी आसा तेंचे डीएलएफ मॉल पासून तेंचे स्वताचे एसटीपी आसा आणि ते आमच्या हितून कनेक्ट जाचे ना इतके जावन हांगासर ते अजून सुरू जावन ना न्ही आता न्यू जे डीएलएफ मॉलाचे तुम्ही उलयले डीएलएफ मॉलाचे उलयले बाकीचे आता आम्ही एक प्रपोजल दिलो आसा एक रेजोल्युशन घेतलेले आसा की हिन्सफोर्थ खंयचो अपार्टमेंट वीच इज हॅविंग मोर दॅन 25 फ्लॅट्स ओके जे 25 फ्लॅटाच्या वयर जो अपार्टमेंट येता खंयची बिल्डींग कोणी कन्स्ट्रक्ट करता जाल्यार तांकां प्रोविजन पयलीं तेंचो ओन एसटीपी प्लॅन करचो हो आमचो खंय तरी आसा करपाक सोदता आमी आनी हो प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटाक दितलो कित्याक हेन फुडें ज्यो येदे व्हडल्यो बिल्डिंगे येता येदे व्हडले हे जाता पळय तांकां खंय तरी स्वताचो तेंचो एसटीपी प्लांट आसूंक जाय नाजाल्यार कितें जातलें येदे व्हडले कनेक्शन सर्विसीक करीत रावले आनी हो फुडें खंय तरी त्रास जातलो सो हेवूय प्रोविजन फुडें हेंच्यांनी करचें पडटलें सो तेजे लागून आतां ऑलरेडी डीएलएफान आपलो सर्विसीचो एसटीपी प्लांटाचो प्रोविजन केलो सो ते आमचे कनेक्ट करत आसतले ते व्हडले पयलींचे न्हू आतां न्यू जे आसा पळय येतले पळय तांकां आमी हो प्रपोजल नोवोटेल हॅज ओन एसटीपी नोवोटेल नोवोटेल आसा ते आमचे डीएलएफ सोडून कोणाचो स्वताचो प्लांट असो ना डीएलएफ सोडून कोणाचो स्वताचो सध्या तो कोणाचो ना आतां हेन्सफोर्थ जे आसतले पळय तांकां स्वता सगळ्यांक स्वताचो प्लांट घालचो पडटलो पण सर कॅपॅसिटी ओके आसा म्हणजे पावताय काही केटर जाता तेंचे केटर जातले ती लाईन आधी पुरो हिंगा पयलीची सो म्हाका मातसो तुमचो टायम दिया आनी कितलो टायम पळय तो मेन जो आसा पळय ताका 6 मंथ्स म्हाका लायतलो बिफोर मनसून आमी तो जाग्यार घालतलो हो जो विशय आसा तो इमिजिएटली आमी सॉर्ट आवट करतले 15 दिसां भितर ताका काय लागना आमकां काम करपाक सर्विसीचें काम करपाक ताका काय लागपाना आमकां मंत्री जावनच करतलो तो हे जे आसा पळय ते एक 15 दिसां भितर हांव करून घेता आणि नेक्स्ट मॉन्सून येता म्हणजे सर हांगासर ओवरफ्लोईंग आमकां ओवरफ्लो जावपाना तुमकां लेकीन आमचे सगळे डिपार्टमेंट आसा आनी म्हाका सगळे डिपार्टमेंट दे आर केपेबल आनी ते मातशें हांवें तांकां सांगलें द इम्पॉर्टन्स ऑफ दीस थिंग कित्याक लोकांक हांगा त्रास जावपाक नाका कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केल्लेलो आसा म्हाका बाकीच्यांनी सांगपाची गरज ना स्वता जेन्ना मनीस एक्सपिरियन्स करता जाल्यार हो इशू सॉर्ट आवट करपाक लागून आमकां आनी जो विश्वास आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर म्हाजेर दवरला आनी आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर हांव 100% हे विशय जाग्यार घालपाक म्हाजो प्रयत्न आणि संतोल बाब तुमकां स्मार्ट सिटी कडल्यान कितें प्रपोजल बी येयला ही एक्झिस्टींग लायन आसा ती व्हडली पायप घालून रिप्लेस बी करपाची बी म्हणून पणजेन घातले हांगासर कितें येयला ना हांगा CIPP करता cured in place pipe. The technologist is Mr. Fortune over here. Okay, he is the contractor, and we have been rehabilitating the 30 years old stoneware pipes and the concrete ones and the brick manholes also. Thank you. So after that, it will be good enough. Thank you. Thank you very much.